काळजान नितळ जावन तुम्ही म्हजे गोवाय जायात. बाबा भणीनो, हो विशय काडला एका बागयांतलो, आनी ते बागी म्हणल्यार काळजान नितळ ती सुबागी ती देवाक पळयतली. काय बरी उतरां न्हय, काय बरी उतरां बो करून इन देवाक पळयतली म्हणटा तेन्ना कितलो संतोष भोगता, कितलें बरें दिसता न्हय. देवाक पळयोप हाचेवन दुसरें बाग ना बाबा म्हणिनो. हाचेवन व्हडलें बाग आमकां केन्नाच मेळचें ना. आनी खरें म्हणल्यार आमी ह्या संवसारांत जियेता ताकाच लागून आमचो दीस निमणो दीस संपलो म्हणटच हे व्हडलें बाग आमी पळोवंक रावता, मेळूंक रावता. हे आमच्या देवाक ज्या संवसारान आमी अनुभवला, मेळ्ळा, आमी ताचे बरोबर जायतें भोगलां, सोंसलां, कुशालकाय भोगल्या, हें सगलें हो देव तो अशें म्हणून आमी ताका रूप रूप पळयतलीं. बाबा म्हणिनो, एका सुत्रान आमचें सगलें संवसाराचें पयण थंय काबार जाता देवाक रूप रूप पळोवन. आनी आयज बाबा म्हणिनो जेजू पळय इतली आमकां कुशालकाय दिता, इतलो बरवंसो दिता की आमी तर काळजान नितळ जायत जाल्यार ह्या संवसारान जियेता आसतना आमी देवाक पळयतलीं, आमी स्वर्गार वयतलीं. दुसऱ्या उतरांनी केदें व्हडलें बाग बाबा म्हणिनो जेजून आमकां हें करून दवरलेलें आसा. पूण एक मात बाबा म्हणिनो, आमी हें तर आमकां बाग मेळटलें जाल्यार एक गरजेचें म्हणल्यार आनी चडूच गरजेचें म्हणल्यार आमी बाबा ह्या संवसारांत नितळ काळजाची जावंक जाय. नाजाल्यार तें ना. आमी सगल्यांनी नितळ काळजान ह्या संवसारांत जिवंक जाय. आमचो जुझेवास आपल्या आख्ख्या जिवितान बाबा म्हणिनो तो आपले काळजाचे, मनाचे, कुडीचे नितळसाणीन जियेलो. आनी हाकाच लागून बाबा म्हणिनो तो देवाक मानतलो जालो. आयज ताका आमी बागयोन म्हणटा. तो नितळ काळजाचो न्हय आसलो जाल्यार तो देवाक मानपाचो न्हय. आपल्या आख्ख्या जिवितान देवाक मानता तसलो देवा मुखार तो जियेलो. आनी हाका लागून बाबा म्हणिनो आमकां दुबाव लागोना. तो नितळ आसलो देखून ताच्या हातांतल्यान देव व्हडली व्हडली विजमितां करतालो, कित्याक तो नितळ काळजाचो. आनी मेळ्या काळजाच्या मनशा कडेन हे भाशेन जावचें ना. हे काळजां नितळ आसात तीं, देवाक पळयतात तीं ह्याच संवसारान केन्नाय असल्या मनशा सवें देव बाबा म्हणिनो ह्या असोक मनशांक वापरता आनी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू असल्या मनशा सवें तो करता. बागयोन जुझेवास आमचेच भाशेन मनीस नितळसाणीन ह्या संवसारान जियेलो आनी नितळसाणीनूच मेलो. आनी हाका लागून बाबा म्हणिनो नितळसाणीन रूप रूप आयज सासणांक सांत कसो देवा मुखार ताचें रूप पळयता. तुमकां उगडास आसतलें सांगपाची गरज ना, तुमी जाणात. ह्याच पवित्र जाग्यार बागयोन जुझेवासान गुलामपणाची चीट बरयल्ली. तुमी जाणात केन्ना तें 5 ऑगस्टाचे 1607 ह्या वर्सा. आनी तेन्ना तुमी हेंय बी जाणात निमणे वळींनी तो हे चिटीचे म्हणटा, गळलेलें जाल्यार म्हज्या काळजाच्या रोगदान ही चीट हांव सही करतलो आसलो. गळलेलें जाल्यार म्हज्या काळजाच्या रोगतान हांव ही चीट सही करतलो आसलो. पूण म्हजे लागीं जायना, देखून पेन्नानूच हांव कोत्ता. बाबा म्हणून कितें दाखयता काय, ह्या संवसारांत आसतना काळजांतले म्हणजे तो म्हणूंक सोदतालो, माय म्हजें काळीज नितळ गे, म्हजें काळीज बरें गे, तूं जाणाय म्हज्या काळजांतल्या रोगतांतल्यान हांव ती सही करतलो आसलो. हेंय दाखयता बाबा बुडीनो. बागयोन जुझे ह्या संवसारांत जियेता आसतना काळजाचे नितळसाणीन तो जियेलो आनी देवाक तो मानतलो जालो. बाबा म्हणिनो, हांव आतांच म्हणटालो केदें व्हडलें भाग जेजून आमकां तयार करून दवरला. जर तर ह्या संवसारांत आमी नितळ जायत जाल्यार आमचें व्हडलें सपन जशें हांव म्हणटालो देवाक पळोवंक आमी सगलीं धांवता वाट बागयोन पावलो म्हणटा ते भाशेन. जायते फावटी आदळून आमी पडटा, जायते निराशीपण, जायतो संतोशूय, जायती कुशालकाय आसा. हें सगलें मेळून आमी खंय वेताय गाय, आमी खंय वेतात गाय, आमी वेता ती खंय, आमी धांवता ती खंय, हे ते आमच्या देवाक मेळूंक. आनी तेच बाबा म्हणिनो आमचें सगलें सूख आनी हें तर मनशाच्या मना मुखार ना, हे क्रिस्तांव मनशाच्या मना मुखार ना. ताचो आवेश कसो, हें सपन कशें, जशें सुरवातेचेर उतरांनी आमी आयकलां. एक आवंडो कसो, बाबा हें म्हजें जिवीत जालें म्हणटच रूप रूप हांव म्हज्या देवाक पळयतलो, म्हज्या रोसनार बापाक पळयतलो. हें तर ना जाल्यार बाबडीनो वी आर जस्ट वेस्टिंग टायम हियर.
आमी बेश्टी चलतात म्हूण चलतात एक हावेस नासतना, पूण जो मनीस आपल्या दोळ्या मुखार धरून बाबा हांव देवाक म्हज्या पळयतलो, हे सगल्या पासून हांव संवसारांत जियेता, आरपीट जाता, कुशाल जाता, सगळें करता तें म्हज्या एकाच हावेसाक लागून, एकाच आवंड्याक लागून, म्हज्या देवाक म्हाका मेळूंक. आनी कशें रूप रूप जसो बागेवन जुजे आतां आसा ते भाशेन. बाबा भयणीनो, आमचे मुळावे दोतोरींत आमकां विचारताले, बाबा तुका कित्याक रोचला रे, तूं कित्याक रोचला देवान? आनी आमी व्हडले कुशेन आतां बसून म्हज्या मनांत जी बेच्या पोंतार पासून आसा हो जाबाब आमी दिताले, म्हाका रोचला देवान ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक. बाबा भयणीनो, हें तें बाग आमकां जेजून सांबाळून दवरला. तें आमी मेली म्हणटोच देवाक आमी मेळटले, हांव देवाक रूप रूप आमी पळोवंक वेतले. हांव आनी खरें म्हणल्यार आमी कित्याक लागून जियेता काय हांगा? हांव जशें पोत्तून तेंच म्हणटा, कित्याक आमी जियेता? बागेवन आगोस्तूनय तेंच आमकां म्हणटा, आमची काळजां म्हणटा, हें तें देवा पासून रुसल्यान. आनी जर तो चुकीन पासून तूं आनी कोणाक तें काळीज दीत जाल्यार तूं चूक कोत्ताय, व्हडलें पाप कोत्ताय. कित्याक ही काळजां तुजी न्हूय, हें काळीज देवा पासून रचलां आनी परत तें देवा सरशी वचूंक जाय. इट हॅज टू गो बॅक टू इट्स क्रिएटर. बाबा भयणीनो, हें बागेवंत आगोस्तीन आपल्या पुस्तकान अशें म्हणटा दुसऱ्या उतरांनी, जी कोण बाबा भयणीनो ह्या संवसारांत नितळ काळजान जियेतात तांकां हांगाच स्वर्ग मेळटा. थोड्यांक मेळटा, थोडे भाग्यवंतांक मेळटा, मिस्टिकांक, कॉन्टेम्पलेटिव्स, तांणी संवसारांतूच देवाक पळयलेलो, आमकांय भाग मेळूंक शकता. पूण आमची खबर बाबा भयणीनो, आमी मेली म्हणटोच देवाचें रूप रूप पळयता, ही खबर आयची आमी कोत्ता. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, तुमी हांगा तुवें स्वर्गीचें राज सोदूंक भोंवनाकात म्हणटा तो. स्वर्गीचें राज तुमचेच मदें आसा. हें तें राज बाबा भयणीनो, जेन्ना देवाक आमी रूप रूप ह्याच संवसारांत मेळटा तेन्ना देवाचें राज आमच्या दोळ्या मुखार उजीर जाता, आजीर जाता. म्हणटोच बाबा भयणीनो, आमी सगल्यांनी नितळ काळजाची जावंक जाय म्हूण आयच्या देवाच्या उतराचो आमकां उलो, आयच्या सेवा धर्माचो आमकां उलो. आनी कोणाच्यानूच, आनीक पावटी म्हणटा हांव, कोणाच्यानूच मेळ्या काळजान स्वर्गार वचूंक जायना. हें सगल्यांनी बाबा भयणीनो आमच्या मनान घेवंक जाय. हे ते सगळे सांत आसात ते नितळ काळजाचे, हे ते सगळे देवाचे बुडवे आसात ते नितळ काळजाचे. आमची कोण मरून गेल्यात, थोड्यांची पुर्गोतरी जाली आनी ती स्वर्गार गेल्यात, ती सगळी नितळ काळजाची. एकलो आसून मनीस थंय आसचो ना स्वर्गार जो नितळ काळजाचो न्हय. तो सगळी नितळसाणीन जियेल्ली, जियोंक ना जाल्यार मागीर नितळ जाली आनी मागीर बाबा भयणीनो देवाक ती मानली. सगळो स्वर्गार जमो आसा तो नितळ मनशांचो. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो दीस आनी रात ताचे बोडवे, ताचे सांत आमची स्वर्गार गेल्यान ती दीस रात देवाची तुस्त करतात, देवाक रूप रूप पळयतात आनी सुखान सासणाक ती जियेतात. हे आमकांय भाग मेळूंक जाय. बाबा भयणीनो, आयचो जबाब आमी काय बरो लागला, म्हाकाय तो बरो लागला. निर्मळ काळजान आमी चलतले. इतलेंच तर आमी जियेल्लीं जाल्यार काय बरें जावपाचें न्हय. इतलीच तो एक वळ आमच्या जिवितान. निर्मळ काळजान आमी चलतले ह्या संवसारांत सायब आमी चलता तेन्ना फकत एकूच निर्मळ काळजान आमी चलतले. आनी त्या फुडें जायत्या पुस्तकान असले आमकां असले पुरावे मेळटात. स्तोत्र 50:1 हातून आमकां मेळटा, निर्मळ काळीज म्हज्या ओडद्यान तूं रचून घाल सायबा, निर्मळ काळीज म्हज्या ओडद्यान रचून घाल. हें बाबा भयणीनो, हें बेश्टें कोणें बरोवंक जाय म्हूण एज कितें म्हणटात तें एक बरोवपाक जाय म्हूण एक पोयम कशी बरोवन दवरूंक ना. मनशाक गरज पडल्या बाबा निर्मळ काळजाची, नितळ काळजाची. आनी हाका लागून आपलें कितें भोगता तें स्तोत्रकारांनी आनी हेरांनी बरोवन दवरलां. आनी स्तोत्रकार तशेंच म्हणटा तो, एक निर्मळ काळीज म्हज्या ओडद्यान तूं रचून घाल सायबा. हें तर बाबा भयणीनो आमी जियेल्लीं जाल्यार आमकां कितलें बरें जावपाचें न्हय. आयज शुभ वर्तमान आमी आयकलां. आनी जेजू जेन्ना नातानेलाक मेळटा, जेजू ताच्या तोंडाकूच पळोवन म्हणटा, नातानएल, नांव काडना तो पूण हांव म्हणटा, नातानएल तूं बरो मनीस, तूं बरो मनीस, तूं खरो इस्रायली आनी तुजें सगळें कसलेंच भासकळपण ना. भासकळ म्हणजे कितें? दोन भाशेन उलयता तो, दोन तोंडाचो. वय ना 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 वय आपाली पाय भाशेन उलयता तो, पूण तुजें सगळें भासकळपण ना. तूं सारको स्ट्रेट मनीस, तूं स्वताचो मनीस, बरो मनीस, एकाच उतरान नितळ काळजाचो मनीस तूं. बाबा भयणीनो, खरो इस्रायल म्हूण हो ताका नमान तो करता.
आनी भाशेन बाबा म्हणिनो ताका शाबासकी दिता ताच्या नितळ निर्मळ काळजाच्या जिविताची. उगडास आसतलो बाबा म्हणिनो तुमकां ती एक विधवा बाबडी देव मंदिरांत सगळें आपलें आसलें तितलेंय ती घालता आनी जेजू सोबे मजा तिका नमान करता वाकाणटा आनी म्हणटा ए ते बायलेन म्हणटा बाबडेन आपलें सगळें आसलें तितलेंय घाला, आपले गरजेक सांजेक पासून जाय आसलें तें घाला. दुसऱ्या उतरान कितें म्हणूंक सोदतालो, ही बरी वस्तरी बाबडी, बरी वस्तरी, काळीज बरें तिचें, व्हडलें काळीज तिचें, सगळें आसलें तितलें तेका गो नासतलो. तरी आसतना बाबडीनो सांजेक जाय तें पुरयान तिणें सगळें ते पेडीन ओतलें आनी हाकाच लागून तिणें सगळें वन चड घातलें. बरी मनीस, बऱ्या काळजाची मनीस ती, नितळ काळजाची मनीस. बाबा म्हणी तुमकां जायते पावटी आनी आमकां हो सोयेक मेळ्ळा. जेजू असले नितळ न्हय त्या मनशांचे जायते पावटी तोंडार मारून म्हणटा आरे तुमी दोंगी, तुमी कुड्डे फुडारी. यांच्या काळजांनी न्ही बाबा म्हणिनो तुमी जाणात जायती मेळसण आसलेली. ते बरे मनीस न्हय आसलेले. जेजूक जायते पावटी फासाक सांपडावंक सोदताले, कोसाक लावंक सोदताले. दे वॉन्ट टू टेस्ट हिम मेनी टायम्स. आनी भाशेन बाबा म्हणिनो तांचें मन पारखून जेजू इतलो विटेल्लो तांकां, इतलो विटेलो तांकां बरें दिसून आसलें. आनी जीजस ऑलवेज हेटेड दॅट हिपोक्रेसी, नेवर लायक्ड. आनी हाकाच लागून बाबडे ताचे तोंडार मारून तो म्हणटा अरे तुमी खंय वेतात, तुमी मरे ते समाधी चुनो काडलेले समाधी कशे, तुमी भायल्यान काय बरे दिसतात, भितरल्यान तुमी कुसडे मरे मनीस. तुमी भायल्यान बरे दिसतात पूण भितरल्यान सगळे कुसल्यात. तुमी मेळे जाल्यार तुमचे काळीज नितळ ना. तुमी बरे जावंक जाय. तुमी भायल्यान सगळें कोत्तात पूण भितरल्यान कुसलेले मेळे घेवन बसतात तुमी. यू आर विकेड पीपल. हें ताच्या तोंडार तो मारतालो. जेजू ही नेवर एप्रिशिएटेड दीस, ही नेवर लायक दीस. आनी तितलेंच न्हय, आमकां जेजू हेंय म्हणटा, तुमी म्हणटा म्हजी पुजा करतात ती बेश्टी वोंटांची, तुमची काळजां पयस आसात, म्हजे सोशिली पयस आसात. कित्याक तुमचे काळीज नितळ न्हय. नितळ काळीज देवाक सदांच लागीं आसता, मेळे काळीज देवाक पयस आसता. तुमची काळजां ते भाशेन तोंडाची पुजा तुमी करतात, जिबेची पुजा तुमी करतात, वोंटांची पुजा तुमी करतात, पूण तुमची काळजाची, मेळ्या काळजाची पुजा म्हाका अजून मेळूंक ना. हांव रावतां. बाबा म्हणिनो आमचें काळीज जावन आसा एक केंद्र सगळ्या वस्तूंचें, जावं कितें बरें वायट कितें. इट्स अ बीग वेअर हावस. व्हडली वस्ती, तातूंत कितें जाता आनी कितें करीत म्हूण आमच्यान सांगूंक जायना. जेजूक पासून भोव पवित्र काळजां जेजूच्या म्हणटा आमी. जेजून आपलो पांव, आपली तकली, आपले दोळे हो सांदो आमकां दिवंक ना, आपलें पवित्र काळीज दिलां. हो सांदो बरो, मोबाळायचो, बरो तो. आनी जेन्ना बाबा म्हणून आमकां शिकयले ते भाशेन एक कसलोय थाराव आमी घेतले जाल्यार हें मन आनी आमचें काळीज एकठांय जावंक जाय. द इंटलेक्ट एंड द विल शूड कंबायन टू मेक अ डिसिजन, इजंट इट. म्हणटच हे भाशेन आमी उलयता तेन्ना चडशे पावटी आमी मनाची खबर करिना, काळजाची खबर करता. म्हणून काळीज जावन आसा बाबा म्हणिलो आमचो एक बऱ्यांतलो बरो सांदो. आनी हाकाच लागून एवरीबडी वूड लायक टू टॉक अबाउट अ ह्युमन बींग इन टर्म्स ऑफ हार्ट. काळजाचे बाबतीन मनशाचे बरेपण आमी उलयता. बऱ्या काळजाचो म्हणटा आमी, बऱ्या मनाचो म्हणना चडशे पावटी, बऱ्या काळजाचो. आनी काळजान बाबा म्हणिनो सगळे तरेचें बरें वो वायट गेर्रां खंय सुरू जातात, काळजान न्हय. एक बरी इश्टागत सुरू जाता खंय, ते काळजान न्हय. कोणाकूच एक बरें कितें दोयाळाची करणी करूंक खंय रचोन येता, काळजान न्हय. तूं इतलो गोरवान पेट्टाय खंय सुरू जाता, काळजान न्हय. बाबा म्हणिनो ह्यो सगल्यो वस्तू काळजान सुरू जातात. इतली आमी नाडबुदी करता त्यो, दुसऱ्याचे पाड आमी चिंता ते, येवजिता ते, आनी कशे प्रमाणे आमी करता ते, दुसऱ्याक वायट करपाक मांडण्यो काडटात त्यो, आनी दुसऱ्याक वायट करूंक एक चान्स सोदता, सोयेक सोदता. दुसऱ्याच्यो चाडयो, नाटकाय, खामसार आनी हें सगळें बाबा म्हणिनो जेजू म्हणटा ते भाशेन काळजांतलें येता. आनी हें तुका मेळ्ळें कोत्ता. इतलें बाबा म्हणिनो ह्या आमच्या काळजांत, हे आमच्या वेअर हावजान इतलें चलता बाबा म्हणिनो. आनी आमकां जायते पावटी संवय जावन मेळ्ळें काळीज कळून आमी जियेता. कितले पावटी बाबा म्हणिनो कितल्यो नाडबुदी आनी हे भाशेन दुसऱ्याचें वायट चिंतप, दुसऱ्याक खाला घालप. दिस कॅल्क्युलेटिव्ह मायंड. ताणें हें केलां म्हाका हाका लागून, डर्टी मायंड. तो हांगा पसार जाला म्हाका पळोवंक, डर्टी मायंड. ताणें म्हाका उमकेच एक दान कशें दिलां, डर्टी मायंड. उमके कारणाक लागून दिलां. डोंट थिंक अगली अबाउट पीपल.
जुंय वायट ना तुवें मेळें कोन्न नाका कित्याक तूं तुज्या काळजांतलें सगळें मेळें दिसता देखून तूं काळीं व्हंकलां घालताय देखून सगळें तुका काळें दिसता. मेळ्या काळजाच्या मनशाक सगळें मेळेंच दिसता. ते भाशेन बाबा भयणीनो एक बरी कन्नी पासून दुसऱ्याची आमी पळयता ती मेळे नदरेन वायट नदरेन इन दॅट कॅल्क्युलेटीव मायंड ते भाशेन आमी पळयता आनी आमची शांती आनी दुसऱ्यांची शांती आमी इबाडटा. बाबा भयणीनो, an ugly heart is always a restless heart. An ugly heart is always a restless heart. आणि एक म्हणणे आसा हे भाशेन, there are some who are not at rest unless they put others to restlessness. थोड्यांचो द्वंद्वच जावन गेला. थोड्यांचे एक जिविताचें एक धोरण कशें जालां, दुसऱ्यांक त्रासान घालप, दुसऱ्यांची शांती पिड्यार करप आनी कोण ना जाल्यार तांकां सुसेग लागना. I repeat, there are some who are not at rest unless they put others to restlessness. Always dissatisfied. केन्नाच बाबा कुशाल म्हणटा तेन्नाच, केन्नाच बाबा दादोशी म्हणटा तेन्नाच, ऑलवेज कंप्लेनिंग, ऑलवेज दीस दॅट, कोणाक त्रासान घालपाचें ही तांची हॉबी जावन गेल्या, हें ताचें संवयेचें जावन गेलां. बाबा म्हणिनो हें आमकां सोबनान हें खंयचें येता काय, हें खंयचें येता, हें सगळें येता मेळ्या काळजांतलें. तूं जेन्ना तुका भितर शांती ना म्हणटोच, तुका भितर देवाचो मोग ना म्हणटोच, देवाच पळोवपाची तुका आस ना म्हणटोच, असली आडगां तूं कोत्ताय, तुजो आनी दुसऱ्याचो सुसेग शांती तूं पिड्यार कोत्ताय. कित्याक जाणा, कित्याक जाणा, भितर शांती नासलो मनीस सदांच मागीर शांती दुसऱ्याची इबाड करूंक भोंवता आनी ताची दुयेंसां जायतीं. भायल्यान बरें दिसतात खरें पूण भितरल्यान पोकळ ते बडे भोंगो तांचे भोंगो. भायल्यान बरें दिसतात ते उर्बेवून पूण भितरल्यान पोकळ कितलीं तांची दुयेंसां. तांकां न्हीद पडना, दाखयनात, हें सारकें जायना, देव ना तांचे लागीं, देव धर्म ना. हें सगळें घेवन कित्याक जाता काय बाबा म्हणिनो, तांच्या काळजांत जाय तें वीक आसा, तें वीक घेवन रात्री न्हिदोंक येतात, ते वीक चलतात तांच्या सिस्टमान. आनी भाशेन न्हूच फकत कुडीक, आमच्या ओतम्याकूय जाय तो मार येता. हे रातभर हे वायट वस्तू आमचे भितर घोळटात तेन्ना हे भाशेन हो मार येता मनशाक, ओवरऑल मार येता. जाय तीं काळजां बाबा म्हणिनो खाय बरीं आसात पूण थोडीं काळजां इतलीं दारुणायेन बरयलीं आमकां दिश्टी पडटात. आमचे मदीं आमी भोंवता तेन्ना, चलता तेन्ना कितले दारुणायेचे म्हूण मनीस आमकां मेळटात बाबा. आमच्यान चिंतूंक पासून जायना, जायते फावटी आमच्यान चिंतूंक जायना. आमी म्हणटा अरे हो असलो मनीस रे, आमी अजाप जाता. वी कॅनॉट जस्ट बिलीव दॅट सच अ पर्सन कुड डू सच अ थिंग. आनी आमी अजाप जावन म्हणटा आमी अरे हें काळीज ताचें इतलें दारूण रे, इतले मेळे. जायते फावटी शिराप आनी घालेलें काळीज तें, शिराप पडटात ह्या काळजांतले अनकायंड जेस्चर्स आनी जायते आमकां मनशाक वळख पासून सोबना ते. आनी हाकाच लागून हांव म्हणटा बाबडीनो, हें काळीज आमचें कितें करूंक शकता, कितें येवजूंक शकता, आमच्यान तें पारखूंक जायना. वी नेवर नो वॉट दीस हार्ट इज. दॅट्स वाय आय से इट्स अ वेअर हावस, अनप्रेडिक्टेबल वेअर हावस. आनी हाका लागून ह्या काळजांतल्यान बऱ्योय वस्तू येवं येतात आनी सारक्यो चिंती नासलेल्यो, वेन यू नेवर थॉट ऑफ इट, असल्योय बी वस्तू जावंक येतात. आनी तरी आसतना बाबडीनो इतलेंय करूनय काळजांतल्या तुज्या भांडारांत तूं वायट उकून उडयताय, तितलेंय करूनय तूं म्हणटा आपण बरो मनीस. हें बाबा बरें, हें बरें. इतलें तूं वायट कोत्ताय दुसऱ्याक, इतलो दुखयताय, दुसऱ्याची शांती पिड्यार कोत्ताय आनी स्टील यू से आय एम ओके, आय एम रायट. बाबा बुडीनो हें व्हडलें पातक. आपूण रायट म्हणटा तो वायट आसतना हें व्हडलें पातक. आनीक आमकां विचारूंक जाय, आमी हें करून खंय वेता? कुवा वातीस वेर आर यू गोईंग? हें करून आमी खंय वेता? बाबा बुडीनो नितळ काळजाची आमकां चड गरज. आयज आमचो विशय आमकां सांगता ते भाशेन आमकां चड गरज. आयज पयल्या वाचपान आमकां एक वाट दाखयल्या. सगळे तुमी म्हजेर आड पातकां केल्यात ती म्हणटा झाडून उडयात आनी भाशेन तुमी नितळ काळजाक तेंकतेल्यात. हें थंय ना, पूण म्हजो एक नियाळ कशें आमी नितळ काळजाची जावंक जाय तें आमकां पयल्या वाचपान सांगलां. पातक सोडात, जिवीत बदलात आनी ही तुमकां एक उपाय जातलो तुमच्या जिवितान नितळ काळजाची वाट धरूंक. काय बरें दिसता बाबा बुडीनो जेन्ना तो मनीस काय बरो रे, बरो तो मनीस नितळ काळजाचो बाबडो, ताचे संख्येन भास्कळ कोण म्हणटा तेन्ना कोणाचें पाड घालपाचें, कितें उलोवपाचें ताचे लागीं ना. बरो मनीस, व्हेरी अनयुजिंग, व्हेरी इनसंट, ऑनेस्ट. बरें, हे भाशेन तर आमचेंय तर कोणें म्हणल्यार आयकल्यार आमकां खुशालकाय भोगता. आनी अशें आमी जावंक जाय बाबा बुडीनो. तो आपलो म्हणलो गेलो, फाटल्यान ताचें वायट तो कितें म्हणलें ना म्हणलें तो तें मतीन धरिना. आपलें सांगपाचें तें सांगलें आनी तो गेलो.
आय थिंक दिस शुड बी द एटिट्यूड, द क्लेननेस ऑफ हार्ट. ह्या मनशांक बरी न्हीद पडटा. ह्या मनशांक चडशे दोतोरागेर वचूंक नाका. सुसेगाद भुरग्या भाशेन न्हीद दितात ते आनी सगळें तांचें जिवीत बरें चलता. बऱ्या झाडाचें बरें फळ जाता. ते भाशेन भाव भयणीनो, बऱ्या काळजांतलें बरें येता हें आमी जाणात. आनी हाका लागून तुमचे मदें कितलीं बरीं मनशां आसात देवाक हांव आर्गां दितां. आनी जाय ती आमी तुमचेच भाशेन बऱ्या काळजाची, आनी जे संवसारांत जाय ते मनीस आसात बऱ्या काळजाचे, तांचे भाशेन आमी सगळ्यांनी जावंक वावरूंक जाय. सर शेवटी बाबा म्हणिनो, आमी कितलेय व्हडले मनीस जावं, व्हडलो पाप साहेब तुकडे तूं जायत, बिस्म जायत, पाद्री जायत, माद्र जायत, दोतोर जायत, कोणूय जावं, बट above all it is a must to become a good human being. आणि बरो ह्युमन बीइंग, बरो मनीस जावप म्हणजे नितळ काळजाचो मनीस जावप. इन अदर वर्ड्स, टू बी अ गुड पर्सन, टू बी ऑफ क्लीन हार्ट. हें सदांच आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो उगडास दवरुया. आनी हाका लागून आमी म्हणटा ही इज अ नायस मॅन, ही इज अ गुड सोल. हें तें नितळ काळजाचें म्हणटात तें. बिफोर बिईंग एनीथींग यू बिकम अ गुड ह्युमन बीइंग. हें आमकां चड म्हत्वाचें देखून आयज आमी खेरीत भाशेन 3 आमच्या अपोस्तलां पासत मागता. अपोस्तलांत म्हणजे आमच्यो वावरां पासत, आमचे दिवोसीच्या पयली सुवातेर आमी मागता मिस्योनार वावरां पासत. बाबा भयणीनो, मिस्योनार वावर करतलो जाल्यार तुज्यान चिंतूंक जायना, नितळ काळी जायच. मिस्योनार वावराक नितळ काळी जायच. तेच भाशेन धर्मा मदें तूं तो संवाद करतलो जाल्यार तुज्यान असलें आडगां मेळसाण घेवंक जायना. दुसऱ्या कडेन भावा कडेन संबंद सांबाळटलो जाल्यार नितळसाण जाय तुका. फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज, बागुंचेवाजाची इश्ट इश्टिणी, तें उतरच पळय. तूं इश्ट तर जावंक सोदताय जाल्यार तुजी नितळसाण काळजाची आसूंक जाय. तांचे पासत आज आमी मागता तेन्ना देवा लागीं आमचे पासत मागुया. देवान ताच्या पुतान बोग करून आपल्या अमोलीक रगता वरवीं आतां आमकां मेळटलो चोयक रगता वरवीं आमकां धुवन काडची, आमची मेळी काळजां नितळ करची. आनी आमकां हे सर्गीचे वाटेक आमी चलतना, आमी पडटा तेन्ना, मेळी जाता तेन्ना आमची काळजां ताणें धुवची आनी सर्गीच्या राजाक रूप देवाक पळोवंक ती तयार करची म्हूण एमिसाचे भेटेन बागुंचेवाजाचे मजतीन मागुया.